नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जेन्ना प्रश्न निर्माण जाता, जेन्ना विशय निर्माण जाता, जेन्ना वाद निर्माण जाता, तेन्ना सरकाराची जबाबदारी त्या सगळ्या वादांक आनी त्या सगळ्या प्रश्नांक जाप दिवप, फुडें येवन जाप दिवप. जेन्ना लोक आपलो दुबाव व्यक्त करता, त्या दुबावाक ताणें परिस्थिती खरी जी कितें आसा ती सांगप आनी तातूंत जर कोणाचेर आरोप जाता जाल्यार ते आरोप कशे खोटे आसा तेंय सांगप. पूण सद्या गोंयच्या राजकारत्यांचेर अक्षरशा पत्रकारांक आनी लोकांक चुकोवन धांवपाची वेळ आयल्या. कारापूर सरवणाचो जेन्ना विशय चलता, जेन्ना प्रश्न विचारता पत्रकार, तुमी एके वाटेन खंय तरी पर्यावरणाचें आनी बाकीच्यांचें रक्षण करता म्हणून सांगता आनी दुसरे वाटेन तुमी तुमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी तुमचें फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन ही झाडां कापपाक परमिशनां दिता. तें कितें? हो प्रश्न जेन्ना पत्रकारांनी देवियार राणीक विचारलो तेन्ना तिणें तो प्रश्न टाळपाचो यत्न केलो. ती अक्षरशा फास्ट चलत गेली, गाडयेन बसली आनी थंयच्यान ती नाच जाली. परत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक तोच प्रश्न विचारलो चलता चलता, कारण ताका चलता चलता जाप दिवपाची संवय तशी खूब आसा आनी उमेदूय आसता तांकां की चलता चलता जापो दिवप आनी मागीर गाडयेन बसल्या उपरांत ग्लास सकयल करून परत पत्रकारा कडेन उलोवप. तर जेन्ना अभिनंदन लोडाच्या त्या प्रोजेक्टाचेर जेन्ना पत्रकारांनी 2 दिसां पयलीं तांकां विचारलें जाल्यार कांयच उलयनासतना प्रमोद सावंत आपल्या गाडये मेरेन गेलो, गाडयेंत बसलो आनी अक्षय तृतीयेच्यो तुमकां सगळ्या पत्रकारांक परबी म्हणलें आनी ताणें ड्रायव्हराक सांगलें गाडी फुडें घे. सो अशे तरेन जर राजकर्ते प्रश्नाचेर जापो टाळपाक लागले, प्रश्न टाळपाक लागले जाल्यार परिस्थिती फुडें कशी आनी कशी वचपाची, लोकांनी कशें रिएक्ट जावपाचें आनी जें कितें चल्लां ताचेर तांकां कशे तरेन न्याय मेळपाचो. सद्या परिस्थिती जर पळयली जाल्यार वेगवेगळे विशय हे राज्यांत सद्या गाजता. तातूंत एक विशय जो गाजता तो सेंट फ्रांसीस झेवियर हाच्या बद्दल ज्या तरेन वक्तव्यां जालीं वास्कोच्या त्या सभेत, त्या उपरांत एक मोठें रिएक्शन आयलें. त्या कार्यक्रमांत मंत्री मॉविन गुदिन्हो आशिल्लो, त्या कार्यक्रमांत दाजी साळकार आशिल्लो, त्या कार्यक्रमांत थंयचो आमदार म्हणजे मुरगांवचो आमदार आमोणकार आशिल्लो संकल्प. पण त्या गौतम खट्टरान ज्या तरेन आपले मनांतली अशी मरगळ आनी एक गरगळ ज्या तरेन भायर काडली ताका कोणेंच तेन्ना थांबोवपाचो यत्न करूं नाशिल्लो. आनी आतां हो विशय गळ्या मेरेन सरकाराच्या पावला आनी आमदाराच्या आनी मंत्र्यांच्या गळ्या मेरेन पावला. कारण आतां मॉविन गुदिन्होचेर कंप्लेनी फायल जाल्या वास्को पुलीस स्टेशनांत की तो सुद्दां ताणें सुद्दां त्या संदर्भात ताचें वक्तव्य आसा ताची चवकशी जावपाक जाय म्हणून. आतां जेन्ना अशे प्रश्न निर्माण जाता सामाजीक खंय तरी अस्वस्थतेचे, तेन्ना सरकार हें संवेदनशील आसपाक जाय अशें एक सर्वसामान्य मान्यता आसा. गोंयचें सरकार हें ते बाबतींत अजिबात संवेदनशील ना हेंच आतां मेरेन दिसून आयलां. सगळेच प्रश्न जे जमनी कन्वर्ट जावपाचे प्रश्न आसा, 39A विशय तर खूब मोठो आसा. ताका लागून सद्या जी परिस्थिती राज्यान वेगवेगळ्या ठिकाणी निर्माण जाल्या, कारापूर सरवणांत ज्या तरेन लोक फाटले कितलेशेच दीस आंदोलन करता, थंय बसून खंय तरी साखळी उपोशण करता. सो ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर खरें म्हणल्यार सरकारान आतां मेरेन कितें तरी एक घोशणा करपाक जाय आशिल्ली की बाबा इतलो मोठो प्रोजेक्ट जो सगळ्या डिचोली आनी साखळीच्या लोकजिवनाचेर परिणाम करतलो, तो प्रोजेक्ट आमी फाटल्यान घेता अशें खंय तरी एक स्टेटमेंट येवपाक जाय आशिल्लो. पूण स्टेटमेंट जे येता किंवा म्हायती जी भायर येता ती मात अजुनी वेगळीच येता. 1700 प्लॉट जे विकपा खातीर त्या कंपनीन तयार केल्या, तातूंतले 170 प्लॉट एक आरोप आसा की ते मुख्यमंत्र्याच्या नांवार आसा. आतां मुख्यमंत्र्यांनी ते विकत घेतल्या काय मुख्यमंत्र्याक कोणी दानपत्राच्या आदारान ते
तांकां दिल्या काय खंयच्या तत्वाचेर दिल्या हें स्पश्ट जायना, किंवा ते फक्त आरोप आसा आनी ते खोटे आरोप आसा अशें सुद्दां जर आसा जाल्यार ताचेरय आतां मेरेन क्लॅरिफिकेशन येवपाक जाय आशिल्लें. समाज कार्यकर्तो सपनेश शेर्लेकारान हो पयल्याच दिसा म्हणजे सादारण एक 8-10 दीस जाले ताणें आरोप केल्लो की 1700तले 170 प्लॉट हे मुख्यमंत्र्याचे आसा भितर म्हणून. आतां हे प्लॉट सरकारान विकत घेतल्या काय प्रमोद सावंत हाणें विकत घेतल्या काय आनी कोणी विकत घेतल्या, आनी तातूंत जो वेव्हार जाला तो कोणाच्या नांवान जाला आनी तो कसो जाला, हे पयशे इतले मोठ्या प्रमाणांत खंयच्यान आयले आनी ते कशे आयले, हें सगळें एक खरें म्हणल्यार एक क्लॅरिफिकेशनाचेर जावपाक जाय. ह्या प्रश्नाचो जो हें आसा लोकांच्या मनांत एक दुबाव आसा प्रश्नाक लागून निर्माण जाला, तो खंय तरी दुबाव पयस जावपाची गरज आसा. पूण राजकर्ते फक्त धांवता, उत्तरां दित ना. पयर जेन्ना विश्वजीत राणेक कोणें तरी विचारलें जाल्यार तो सांगता ना ते TCP खातें आपणा कडेन आसा म्हणून कोणाच्या तरी पोटांत खंय दुखता. लोकांच्या पोटांत दुखपाचें कारणूच ना. तुमी जर कितें बरें करता तर लोक एप्रिशिएटूय करता, लोक उघडपणान तुमकां ताचें क्रेडिटूय दिता. पूण जेन्ना तुमी एकूय गजाल जेन्ना सारकी करना तेन्ना लोक तुमकां घट धरतलेच, तुमकां प्रश्नूय विचारतले, तुमचेर आरोपूय करतले आनी सगळें करतले. आतां ते जर तुमकां नाका, ते आरोप जर तुमकां नाका तुमचेर, जाल्यार तुमी ताचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की बाबा नेमकें प्रकरण कितें. 39A सगळ्यांत पयलो जो लाभार्थी आसा तो विश्वजीत राणे आसा, मंत्री, स्वता TCP मंत्री. असो जेन्ना आरोप जाता हो आरोप खूब गंभीर आसा. म्हणजे तातूंत जो इंट्रस्ट आसा त्या सगळ्याचो 39A जो फायदो आसा तो जर स्वता मंत्री जर आपल्या प्रोजेक्टा खातीर घेता, आपली जमीन जी विकल्या त्या प्रोजेक्टाक जर ताचो तो फायदो करून दिता जाल्यार हें प्रकरण खूब गंभीर आसा. आनी तातूंतल्यान त्या वेव्हारांतल्यान समजा जर पर्संटेज वायज जर कोणाक प्लॉट मेळटा सरकारांतल्या मनशाक जाल्यारय तो प्रश्न तितलोच गंभीर आनी खतरनाक आसा. कारण आतां मेरेन लोक म्हणटा की खंयचेंय कितें काम करपाचें जाल्यार एक 10% हो फिक्स रेट ठरिल्लो आसा. आतां हो 10% 1700 प्लॉट जर धरले जाल्यार तातूंतले 170 प्लॉट हे 10%च्या हातून येता. आतां जर आरोप खरो आसा जाल्यारय तो गंभीर आसा आनी आरोप जर खोटोय आसा जाल्यार तो गंभीर आसा. कारण अशे आरोप मुख्यमंत्री किंवा बाकीच्यांनी कित्याक करून घेवप. जाणी ते आरोप केल्या तांकां विचारपाक जाय किंवा तांणी ताचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय जें आयज मेरेन येवना. सादारण 5 लाख आनी ऑड इतली स्क्वेअर मिटर जागा एक मनीस विकता, ती वादग्रस्त पद्दतीन. कारण ताचेर केसी चालू आसा की कांय लोकांचें म्हणणें की आमी त्या जमनीचे मालक आसा, कांय गांवकारांचें म्हणणें आसा की आमचे थंय काजू आसा, हातमूळ आसा, थंय आमकां वचपाक दिना, थंय सगळो शेर्क घातला, ती सगळी जागा अशी कोड्रून गेल्या आनी आमकां थंय वचपाक ते दिना. पोलीस कंप्लेनी जाता, लोक थंय आंदोलनां करता, लोक थंय उपोशणां करता आनी सरकार ताचेर कितेंच रिएक्शन दिना. हाजो अर्थ कितें? सरकार उगी कित्याक आसा? जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचो विशय थंय निर्माण जाता, जेन्ना त्या सभेत जबाबदार लोक आसा, सरकारांतले लोक आसा आनी एक मनीस उठ्ठा आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर उघडपणान टिका करता आनी अतिशय गलिश्ठ शब्दांत तो सगळे आपले एक मरगळ जी आसा ती गरगळ आसा ती ओंकता. अशा मनशाक बाबा ख्यास्त कितें? आयज मेरेन त्या मनशाक अटक जावना. फक्त केसी फायल जावन काम जावचें ना जाल्यार एक्शन जावची पडटली. ती एक्शन केन्ना जावपाची? काय सरकाराक ती एक्शन घेवपाची सरकाराची इच्छाच ना, एकदां स्पश्ट जावपाक जाय. एक नवो आनी एक विशय आतां रिवणाच्या बाबतींत एक निर्माण जाला. इको सेन्सिटीव झोन जाका आमी म्हणटा, जो पर्यावरणाच्या दृश्टीन संवेदनशील अशे जो भाग आसा त्या भागांत खंय तरी एक मोठी जमीन ही कोणें तरी विकत घेतली. खरें म्हणल्यार ही जमीन शेताच्या वापराच्या पलीकडेन कित्याकच तिचो वापर जावपाक जायना हें कंडिशन आसा. पण 39A वापर करून ती जमीन परत कन्वर्ट करून आतां थंय शेताच्या ऐवजी ताचे प्लॉट करून ती आतां विकपाचो धडाको कांय लोकांनी लायला. गांवकरी उठल्या
गांवच्या लोकांनी ताजी संतप्त प्रतिक्रिया दिल्या आनी सांगला हो प्रोजेक्ट आमी कसोच जावपाक दिवचे ना. गांवांनी आतां सद्या ही परिस्थिती उबी रावल्या आनी ताचें मूळ कारण सरकाराची ग्रीड आसा, म्हणजे जाका आमी आशा सामकी पराकोटीची आसा अशें आमी जाका म्हणटा. आनी खंय तरी सरकारान ताचेरय एक आपले भुमिका स्पश्ट करपाक जाय. जर लोकांक नाका जाल्यार सरकाराक कित्याक जाय. 39A जेन्ना इतलो विरोध जाता जाल्यार तो कायदो सरकारान रद्द करपाक जाय. म्हणजे कायदो म्हणचे परस ते अमेंडमेंट आसा, ते दुरुस्ती ती खंय तरी रद्द जावपाक जाय. कन्वर्शनां ह्या फुडें आमी खंयच्याय परिस्थितींत शेत जमनीचें जावपाक दिवचे ना, दोंगराचें जावपाक दिवचे ना, इको सेन्सिटीव जो झोन आसा थंय जावपाक दिवचे ना. हें सरकारान आतां स्पश्ट करपाक जाय. पूण तें सरकार स्पश्ट करपाक पळयना. कारण कितें? ताका कितें तरी एक ठोस कारण आसूंकच जाय. आनी जर तें आसा जाल्यार तें कारण स्वता आतां मुख्यमंत्र्यांनी स्पश्ट करपाक जाय. पत्रकाराच्या प्रश्नाक ह्या पयलीं अशी हजरजबाबीपणान मुख्यमंत्री जापो दिताले. आतां प्रश्नाक ते बगल कित्याक दिता? पत्रकारांच्या प्रश्नाक ते टाळटा कित्याक? आनी ते कितेंच जाप दिनासतना फुडें वता कित्याक? हाची खंय तरी जाप मुख्यमंत्र्यांनी दिवपाक जाय. परिस्थिती राज्यांत दिसान दीस बिकट जायत आसा. खंय तरी दुसरे कडेन लक्ष वेधपाचोय प्रकार आतां सुरू जाला. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.